When a reporter asked the transport minister on viral audio about the threat, in responding to it he said, "I don't care about such a threat. I am a person who came from the grassroots to student movement and I was part of a lot of protests, so such threat to bother me, and I am firm on my decision. The taxi app is need of our movement." सगळ्यांक येवकार गोंयकार टॅक्सी भावांक माझो सगळ्यांक येवकार. आता जो व्हिडिओ हांवें पळय सेंड केला, जो मोवीन एसेंब्लीन उलयता की टॅक्सीकारांचो कसलोच फायदो ना, टॅक्सीकार गोंयकार आहा पळय तेंचो आपणाक कितेंच फायदो ना म्हणटा. तेका जो आतां अगेन्स्ट तेजा मिनिस्टर आहा पळय आमचो कोण तो आमदार, तेणी तेका आन्सर, आमकां नांव येना तेजें, विन्सी काय कोण तरी आहा पळय, तेणी तेका दिले सगळे. तरी हांव तुमकां सगळ्यांक एक मेसेज म्हाज्या ग्रुपा तर्फे तुमकां एक सांगूंक सोदता टॅक्सीकार भावांक. हो जो मोवीन पळय म्हणटा की टॅक्सीकारांचो कसलोच फायदो ना, हांव तेका एक सांगूंक सोदता तुमच्या माध्यमातून, म्हणजे आमचे टॅक्सीकार भाव आहा पळय गोंयकार टील सावथ टील नॉर्थ. हांव एक नॉर्थाचोच भुरगो आनी म्हाका खूब एक्सपिरियन्स आहा टॅक्सीचो. अरे मोवीन, आमचो कसलो फायदो ना म्हणटाय न्हू तूं. ज्या वक्तार तुवें आमकां स्पीड गव्हर्नर घालूंक लायलोय, कितक्यांक 12,000, 10,000, कोणी 5,000, कोणी 6,000 घातले, कोणी कितें कितें करून पयशे हाडून घातले आनी ते पयशे गेले खंय? तेन्ना तूं आमकां फोंडान घातलं. तें जालें. प्लस मागीर जावन तूं आमकां मिटर बसोवंक लायले टॅक्सी, ते 28 कोटी तुवें खाल्लय. 28 कोटी खाल्लय मरे, तरी तुजें पोट भरोंक ना. प्लस एवरी इयर आमी तो मिटर आतां बेश्टे रिचार्ज करता, ते 4,500 आमी दिता. पयशे जाले कितके हे? 4,500 इंटू 25,000 कॅल्क्युलेशन करशी जाल्यार पयशे जाता कितके ते पळय. तरी म्हणटाय तूं आमचो टॅक्सीकारांचो फायदो ना. ते जालें. 100 रुपयाच्या जाग्यार आमी वेट्स अँड मेजर्सान वचोन तो सील मारून घेताले, ते आतां 500 रुपया केले तुवें. तरी टॅक्सीकारांचो फायदो ना. तरी म्हणटा तूं टॅक्सीकार, तुका आनी पयशे जाय तरी कितके रे? सगळे म्हणजे टॅक्सीकारांनी जी भाडी मारूंक जायी आनी जे इन्कम मेळटा ते तुकाच पयशे दिवपाचे. त्या बाबड्या टॅक्सीकारांक पोट ना, तेका बायलां भुरगीं ना, फॅमिली ना, ते पयशे तेंच्यांनी तेज्या फॅमिलीक मोडूंक जाय, तेका इन्स्टॉलमेंट ना, गाडयेक मेंटेनन्स ना. ते तुकाच सगळे पयशे जाय टॅक्सीकारांचे. आमचे गोंयकार स्थानीक जे लोक आहा पळय, प्रॉपर गोंयान लोकांनी टॅक्सीचो बिझनस पळय सांबाळून दवरला, तेतून तुमी कितें कितें करूंक ना टॅक्सीकारांक त्रास, तरी अजूनय त्रास करता तुमी, तरी तुजें पोट भरना. तुका कितके तरी पयशे जाय रे मोवीन? हे कितें चल्लां कितें? आतां तुका पळय हांव सांगूंक सोदता टॅक्सीकार भावांक, हेका निमाणो पेट घालपाचो, हेका मेळटा थंय टॅक्सीकारांनी भावान हेका सोडपाचोच न्हू. हे मेसेज हांव तुमकां सगळ्यांक ह्या हेतूनसून सोडूंक सोदता माध्यमातून. देव बरें करूं. Job is hazardous. That is one of the occupational hazard. I don't care for this type of threats or anything. I have never cared. I am a person who came down from the grassroots level, from a student movement, right from 50% fee hike concession, right from fighting for Konkani to be made official language, right from statehood to be granted to Goa. So ते म्हाका काय न्यू ना. कोण थ्रेटन करता, कोण धमकी दिता, म्हाजो स्टँड चेंज करतलो. My stand is very clear for Goa and Goans that we need the app taxi. We need to adopt technology for the future everywhere. That's why we are going digital. आमी फाटी उरपा शकना. आमी बुलॉक कार्टाचेर वयताले, हॉर्स कार्टाचेर वयताले, म्हणजे मोटरां आमी यूज करनासले. आज आमी फास्ट तरेतरेची मोटरां यूज करता. पोल्युशन जाता मग आमी यूज करप ना. ह्यो असल्यो गोश्टी जावन आसा. आनीक एग्जाम्पल दिलें काल उदाहरण, म्हणजे कितें, आतां फ्लिपकार्ट, स्नॅपडील, एमेझॉन ऑर्डर करता, घरा बसून तुमच्या फोनाचेर तुमी घरा पावता तुमचें पार्सल, तुमकां जाय तशें वेवस्थीतपणे जाय ती वस्तू मेळटा. कोणाचो शोरूम आसा, मॉल आहा म्हूण आमी लोकांक ना ते मॉलान वचपाकूच जाय आनी थिंगा घेवपा जाय, ह्यो असल्यो गोश्ट्यो जाल्यो. सो आय लिसन बट एट द सेम टायम आमचे जे टॅक्सीवाले आहा ते आमचेच भाव, ते एक मिसअंडरस्टँडींग गैरसमज घेवन बसला. समटायम्स इट्स व्हेरी डिफिकल्ट ओल्ड स्कूल ऑफ थॉट टू चेंज युअर थॉट. ते विचार जे मनान आहा मातशे बदल हाडपा जाय, चिंतपाची एक हांव समजता तुका हें आसपा जाय, पेशन्स आसपा जाय, आनी ते तरी तेणी बरे भाशेन म्हणजे चिंतले तेंचेच बरेपणान in one government there are two apps. What do you like to say on this?
See, there is no question of in one government there is two apps. One app was promoted by Tourism Development Corporation, which is adopted by Transport Department. The other app is directly promoted by the Tourism Department itself, along with the IT department. I had no objection. Even I am now saying, let the taxi association come up with their own app. तुम्ही तुमचे own app करा मरे आमका म्हाका कांयच ऑब्जेक्शन ना. वयल्यान हांव तांकां हेल्प करता म्हूण सांगला. I will finance it also so that they feel comfortable. तांकां दिसपा जायना आमी तांकां लोटून खंय तरी घालता. तुम्ही तुमचे ॲप करा. So what is the problem? काल टॅक्सीकारांनी अनेक सांगिल्लें की तांकां तो टोल नाका आणि समज टोल असो टोलाचो इश्यू जो आसा की थंयसरूच तांकां ड्रॉप करतले म्हणून टुरिस्टांक व्हरता तांकां. टोलाचो जो इश्यू आसा that is with the Ministry of Surface Transport. Everywhere else they pay toll. Honorable Chief Minister is seized of the matter. Representations were also made to Union Transport Minister. So let them decide what is to be done. I will not interfere in that part. But one thing I want to say, law, procedures, adoption of certain things which undergo change is the duty of everyone. तुमकांच एक वेगळेपणान सेंटर चलोवपाक शकना. ताका लागून तेणी मातशें ते फॉलो करपाक जाय. थँक्यू.